म्हणटा ते जाणटू मेहनत का फल. ओके, मेहनत का फल. अभी आयज मस्ती तुमकां दाखयतलो आपणागेले मेहनत का फल. पटावून दाखवया तुमकां. गुंता रे सुजा पातोळी मागता अरे सुजा. मुगेलो मेकअप सारको सिंपल दाखयत तुमकां मुगे मेकअप. गुड आफ्टरनून गायज, केशें तुमी सगलीं? सजमता हाय म्हण बरी. तेच भाशेन हांव मस्सी टायगर सगलीं हाय बरी. आनी तुमगेलो फ्रेंड गेलो हा कामा. ओके, म्हाका न्ही आयज उठयलो ना लेगून म्हाका कांय खबर ना कितल्यांक गेला, कितें खबर ना कितें. हांव फास्ट स्लीप सारकें. हेमादा घरा आहा आयज. तोय मातशें भायरसून येयला. कित्या लागून खूंय गेलोलो तें तुमकां मागीर सांगतली इन द कमींग व्लॉग्स. ऑल्सो गायज हांव कामाचें आसलेलें, तेका लागून हांवें मॉर्निंग कांय शूट करूं ना. कित्याक तुमी जाणाय हांव उठ्ठा म्हगेलें साफा कोत्ता म्हणल्यार वगूच जाता आनी मागीर कामाचेरूय बसपा आसा न्हू. गायज हांव न्हू आयज तुमकां म्हगेलो मेकअप दाखोवपा सोदतालें. कित्याक जाय जाणांन रिक्वेस्ट केलोलो की आपणा तुगेलो तूं मेकअप कितें करून कोत्ता दाखय म्हूण. हांवें जायत्या ब्लॉगांनी सांगलो हा, जेन्ना म्हाका सांगलेलें तुगेलो मेकअप आमकां बरो दिसता, नायस मेकअप, तूं कितलो लायता तें आमकां सांग म्हूण. ओके, सो म्हगेलो मेकअप सारको सिंपल दाखयत तुमकां. म्हगे मेकअप फरें म्हणल्यार सारको सिंपल. फकत केन्नाय हांव आतां अशें करून पार्टीज वा हाय न्हू, त्या दोना मातशें इल्लेशें फावंडेशन लायता आनी तें जाल्यार तुमकां दाखयतलें कितें करून लायता तें. ओके, म्हाका तितू मेकअप लायक ना. मुगे भयणी लायक, दोगांयकूय, आनुकूय लायक, एनिकाकूय लायक. हांव लावपा वचना गायज, हांव दाखयता हांव कितें करून कोत्ता तें. ओके, आनी हय मागीर दाखयता मातशें रावन. मातशें कामाचें बिजी आहा. मेकअप काडून दवरलो हांवें दाखयता म्हूण, बट हांव मातशें रावन मेळटा तुमकां. ओके, पयलीं सद्या कितें चाये कोत्ता. कित्याक तुमी जाणाय हांव एक जावपा येयली, 1:45 जालीं, आजून कांय खायलें ना. पयलें कितें खावपाक कोत्ता. हेमादा म्हणटा आपणागे कितें खावपा आहा तें खाता. मातशी पॉरेज खावन गेला. हांव नोको तेणें तुमकां कितें दाखयलोलें कितें कांय खबर ना म्हाका. कित्याक हांवें सांगलो ताका कितें दाखय रे म्हूण, बट दिसना म्हाका तो कित्याक म्हणटालो आपणा जॅम जालो ना खूंय, सो खबर ना. ओडो केलो तेणें टायगरा खबर घेवपा. टायगरा लागून सारको बेजार आहा. सगलो गो तें क्लीन करीत रावत ते गेलें आनी अशें करून सारको म्हणल्यार सारको बेजार आहा टायगरा लागून. सो ओडो केलोलो फोन ब्रेका. फकत टायगर केस आहा खूंय आनी म्हणल्यार हांव बिजी आहा रे म्हणलें. तेका लागून मागीर तेणें दवरलो रोकडो फोन. आनी तेका हांवें चारू लेगून पावलो ना, व्लॉग केलोलो कितें कांय ना. ओके, 1 o'clock 1:45 जावपा येयली. सो आनी 3 वरान मातशी घरा आसतलो. ऑल्सो गायज थँक्यू म्हणपा सोदता तुमकां सगल्यांक. काल आमगेलो ब्लॉग गायलो तेदोना तुमी म्हगेले सासमाय कितलो मोग दिला. फॉर लायक थँक्यू सो मच. कित्याक तेगेले फर्स्ट टायम अशें करून. आनी हांव एक्चुली फरें म्हाकाय बरें दिसलें जेन्ना तें विडियो धाडले तेदोना. हांवें मातशी म्हणलोलें आरे ही लजतली लायक म्हूण, बट ना, ती आपणाक गेली सारकी कॉन्फिडंटान उलयल्या. तेका लागून म्हाकाय बरें दिसलें. आनी हय कोत्तो ते फोन हांवें केलो ना. ते फोन उलोवपा जाय, सांगपा जाय तुका चोयल मुगे म्हूण वाचले आसतले. मुगे सिस्टर इन लॉ आहा न्हू घरा कडेन, सो तीच वाचून दाखयता तेका कमेंट सगले. तेच भाशेन आजून आमकां फातिमा फर्नांडीस फ्रॉम स्विंडन तेगेलो कॉल येयलो ना कांय ना. सो वी आर वेटिंग. जर तर तेगेलो आमकां कॉल येयना जाल्यार इन द नेक्स्ट 3 days आय थिंक. सो संडे, मंडे, ट्यूजडे, वेनसडे, थर्सडे, फ्रायडे. बाय फ्रायडे कॉल येयना जाल्यार देन सॅटर्डे आमी रिस्पिन कोत्तली. ओके, ऑन द ब्लॉग लायव्ह वचपा ना, ऑन द ब्लॉग कोत्तली रिस्पिन. सो रावतो आमी ते अंटील फ्रायडे. ओके, आनी सॅटर्डे मागीर आमी रिस्पिन कोत्तली. आनी टायगरा लागून गायज म्हाकाय बरें दिसना. आतां सद्या गेला आख्खो वगत न्हिदोन आसलो तो. आतां भायर गेला. ओके, दाखयता तुमकां माशरान टायगराकूय. काल आमगेले रायस आनी कोडी बा सगलें आहा. ओके, गोडी तेंकां हांव लेप काडून दवरतलें कित्याक मशीन लेप हाडलो न्हू, त्यो काडून दवरता तेंकां. हेमादाय घरा आहा सो लेप काडून दवरता तेंकां. ओके, गुड. शे हाय एवरीवन, शे हाय. आवश तेका लाग जाय गायज, चोय तेगे लागू. ओके, येयला. यू ओके नाव? कम अप. सो गायज टायगरा दाखयता तुमकां हांव चोय. टायगर येयला. ओके, say hi everyone. Hi everyone. Awush. I'm feeling better now. Tell everyone you're feeling better now. Good. Everybody is asking for you. Nice तो आमगेलो पूत बरेलो. बघो गायज आम सांगो कळना न्हू तेका कितें जाता तें. उसट्टा आसतलें नाकूट तें गेलें न्हू आख्खें तें गेलें. सो आनी मातशी सारको हुस्केता. ब्रेका फोन मारलोलो म्हाका सांगता टायगर ओके आहा काय. हूय
आख्खो लायक हें जाता ताका लागून सगळो ना डॉक्टरागे व्हरपा पडटा हूंय बट म्हणटालो ओके हा म्हणटा तो बरें पुसता तेगेलें सगळो ओके आख्खें लायक अशें करून फूल नाकूट गेलें तेगे तेका लागून तेका हें टेंशन जाता चड बट ओके हा एसो कांय तशें करून चेंजीस नाय हाता पिता सगळें नॉर्मल सो होपफुली तेगे ते पेकोन येतोलें रोखडें सो गायज चोय पांयांको येता आनी रडत रावता आनी आतां धरपा लायला म्हाका चोय चोय तेंकां सगळ्या हाय कल फ्रेंड्सांक सोतायत म्हूण सांग मॉर्निंग दादा सोतायलो आतां मम्मा सोतायता म्हूण सांग हय गायज दुखता आसता तेका आनी आमी कितें कोत्तलीं येयला पांया कडेन मामा कोण हय गायज बोंगोन दिसता एशें कोन्न येता त्या जाणा बट मातशें कोत दत्ता हांव काम कोत्तालें सो मातशें बिजी आसलोलें आनी हें मिरर बाग घेवन येयलो तुमकां मातशें रावन हांव तुमकां दाखयतलें मेकअप कितें करून कोत्ता म्हगेलो ओके सो गायज येयलें हांवें चोय ओके कामा कडेन आहा बसोन कितें एमर्जन्सी कितें येयलें जाल्यार हांव हिंगा रिप्लाय दितोलें ओके आनी चोय म्हगेलो मिरर हाडला हिंगा दत्ता पण सद्या म्हगेलो मेकअप दाखयता तुमकां ओके म्हाका चड ना चोय ह्या बॅगां इतलो आहा इतलो जाता बॅगांक ओके स्टार्टींग विथ माय ब्रशीज हेचो मुकोडे 4 ब्रश हाय ओके हो म्हगेलो फावंडेशन ब्रश ओके आनी म्हगेलो ब्लश ब्रश म्हगे हायलायटर ब्रश आनी म्हगेलो आयलायनर ब्रश 4 ब्रशीज हाय मुको गायज आनी तूं म्हणशें हांव प्रोफेशनल काय म्हूण ना म्हाका मेकअप तितूलो लायक यू नो करूंकूय शिकोना हांव केन्ना कित्याक प्रोफेशनली कित्याक म्हाका तितू लायक ना मेकअप ओके सो गायज फर्स्ट न्हू म्हगेलें फावंडेशन दाखयता तुमकां हांवें दाखयलो हांवें म्हगे पयलींचे व्लॉगाचेर इट्स फ्रॉम मॅक ओके आनी तो कलर नंबर हा NC42 ओके हो म्हगे स्कीन टोन जाण्याक स्कीन टोना डिफरंट आसता न्हू ओके सो हो म्हगे स्कीन टोनाचो म्हगेले आय पॅलेट फ्रॉम हुडा ब्युटी ओके चड हें नाय थिंगा कित्याक म्हाका हांव मोस्टली न्हू गायज असो हो लायता हिंगा लास्टाक कट्टा तुमकां असो हो आनी हो ओके 3 लायता मोस्टली चुकोन दुसरे शेड्स यूज कोत्ता आनीकूय हाय मुको आय पॅलेट बट हें म्हगेले सदांचें हें लायता आनी असो म्हगेलो हायलायटर हो म्हाका एनिकान हाडलेलो ओके तेका हांवें लास्ट टायम हांव गोंय तेदोन हाडपा लायलोलो मातशें अर्जंटली वचून बुट्सां हायलायटर घे म्हूण म्हाका सो तेणें म्हाका हायलायटर हाडलो चोय हो ओके इट्स कॉल्ड एल्फ आनी इट्स क्वायट गूड म्हाका लायक जाता सो गायज असो म्हगेलो ब्लश ओके हो म्हगेलो ब्लश फ्रॉम मॅकांतुलो होय आनी इट्स कॉल्ड फ्रँकलिन स्कारलेट ओके होचोय आनी होय बरो आहा गायज हांव चड लावपा वचना ब्लश मातशें आयलायनर गायज आयलायनर म्हगेलो गोंयचो फ्रॉम लॅक्मी ओके कित्याक म्हाका हो लायक कित्याक इतलो डार्क हो हांव सदां गोंय तेदोना जायते घेवन येता आनी सारको बेस्ट हांव सदां होच लायता फ्रॉम लॅक्मी इट्स आयकॉनीक काजल इतू बेस्ट सारको म्हाका हो लायक जाता आयलायनर ऑल्सो गायज ऑल्सो म्हगेलो मस्कारा हो न्हू म्हाका एनिकान हाडलेलो ओके होय एनिकान हाडलेलो म्हणल्यार तेका हांवें हाडपा लायलोलो बुट्सां सावन ओके आनी इट्स अ ब्लॅक ब्रावन मस्कारा ओके सारको ब्लॅकूय न्हू इट्स अ ब्लॅक ब्रावन मस्कारा सो हय गायज इतल्यो वस्तू म्हगेले फावंडेशन म्हगेलो ब्लश हायलायटर आनी आय शॅडो पॅलेट ओके ते हांव लायता बट हें आतां फावंडेशन लायता न्हू हांव तें हांव फकत पार्टीजाक तेन्ना लायता ओके सो एशें करून पार्टीज आहाय एशें करून कितें आहा फंक्शन जाल्यारूय लायता ना जाल्यार गायज हांव म्हगेली ही क्रीम लायता आनी ही क्रीम न्हू गायज हांवें गोंयसून हाडलेली ओके इट्स लोटस हर्बल्स वायट ग्लो ओके व्हायटमीन सी ओके हितू व्हायटमीन सी आहा आनी इट्स फॉर ऑल स्कीन टायप्स खंयचे स्किनी यूज करूं जाता आनी दीस इज लायक रियली गूड गायज लायक यू नो बेस्ट सारकी स्कीन सारकी ग्लो कोत्ता आनी चोवपा दिसता फावंडेशन लायलें काय म्हूण आमगे कोणाकूय घेवपा जाय जाल्यार हांव नोको कोणानी यूज कोत्ताय जाल्यार बट सारकी बेस्ट हांवें बेश्टी येयलोली गोंयान जेन्ना हांव गेलें तेदोना म्हाका एक क्रीम जाय आसलोली फेस क्रीम मुगे काबार जालो हिंगा कित्याक 3-4 मंथ्सां गेलो न्हू गोंयान तेका लागून सो हांवें घेयलोली आनी म्हाका इतू लायक जाली सो हांव आतां हीच घेता ओके सारकी बेस्ट म्हळ्यार बेस्ट आनी तुमकां कोणाकूय जाय जाल्यार तुमी घेयाय इट्स कॉल्ड लोटस हर्बल वायट ग्लो ओके व्हायटमीन सी
सो जेन्ना हांव वयता बेश्टें हिंगा बा ही लायता आनी लिपस्टीक लायता आनी दॅट्स इट. सो जेन्ना हांव फावंडेशन लायता न्हू गायज हांव म्हगेली नॉर्मल लोशन यूज करता ओके तोंडा बेश्टें आनी मागीर फावंडेशन लायता. हांव आनी कितें लायना न्हू म्हूण प्रायमर लायना कांय लायना एनीवेज ती खबर सोड. सो तुमकां दाखयता म्हगेलो मेकअप कोन्न आतां थोडीशी क्रीम घेवपाची. एक्चुली थोडी न्हू गायज हांव जायती घेता मातशे रिंग्स काडटा. सो घेता आनी अशें करून लावपाची. म्हाका हांसो येता गायज हांव तुमकां शिकयता म्हूण कित्याक जाय जाणां रिक्वेस्ट केलें मातशें सांगता कोण दाखोवपाक कोणना काय म्हाका तुका. सो लायलें क्रीम गायज मातशें न्हू क्रीम न्हू वेटू दवरता ओके. आनी गायज तुमकां सांगलां आय एम नॉट अ प्रोफेशनल. हांव म्हगे मेकअप बेश्टो करता सिंपल. तेका लागून म्हाका दाखोवपा लेगून हें जातालें हांव तुमकां कितें दाखोव म्हूण हांव नोको तेशें कोन्न हें हितूलें म्हूण. फावंडेशन न्हू गायज हांव बेश्टें अशें करून इल्लेशें चड न्हू ओके अशें करून डॅप करता हेचें आनी हेचें अशें करून बेश्टें डॅप करता पयलें आनी लायता ओके अशें करून जालें. तूं म्हणटली हांवें म्हण लायक हें दाखयता लायक यू नो कोत्ते भशेन सारको प्रोफेशनल जाता म्हूण. बट ना गायज हांव म्हगे वचय बेश्टो सिंपल. म्हगे न्हू स्कीन हिंगा डार्क आहा मातशें हिंगा ओके तेका लागून ती कॉन्टो बाय यूज कोत्ताय बट हांव करना गायज तेसो कितें ओके. आनी तुमकां सांगले ते भशेन चड ना इल्लोसो ओके चोय. आनी फावंडेशन न्हू गायज चड नाका तुका. या मेकअप आर्टिस्ट बाय यूज कोत्ताय तेगे फर्स्ट प्रायमर आसता मागीर फर्स्ट कॉन्टो मागीर प्रायमर मागीर फावंडेशन डॅप कोत्ताय जायतें. ना म्हाका तेसो ना. आनी हिंग लेगून न्हू गायज हांव चड लायना. हांव म्हाका खूब इम्पॉर्टंट दिसता न्हू थिंग लायता फावंडेशन ओके. सगलें आख्खे कडेन अशें करून सारकें बोन्ना फकत स्कीन यू नो नॅचरल दिसपा जाय. तें एक्स्ट्रा कोन्न मागीर बरें दिसना न्हू तेका लागून. कित्याक न्हू गायज जाय जाणां विचारलो म्हाकोडे तेका लागून हांवें म्हणलें दाखयता तुमकां हांव कितें कोत्तें ओके. तुमगेली वे म्हाका सांगाय तुम कितें कोत्ताय जाल्यार. इवन एनिका ती केन्नाय कोत्ताय न्हू गायज त्या हांव म्हणटा म्हाका चड नाका म्हूण लायक मेकअप. सो यू नो हेवी दिसता तोंड लायक अनकम्फर्टेबल जाता. हिंगा नोजाको न्हू गायज मातशें सांबाळपा पडटा ओके. आनी म्हाका चड करून कित्याक न्हू म्हाका ड्राय स्कीन जाता रोखडी ओके. सो जालो म्हगेलो फावंडेशन इतलो हांव चड लायना. दीस इज माय वे. तेंगेलो स्टेप बाय स्टेप आसता करपाचें ओके. हांव तें कांय फॉलो करना गायज. म्हगेलो पयलो फावंडेशन लायता मागीर म्हगे आय लायनर लायता ओके. आनी हांव नोको म्हाका न्हू डार्क कलर्स लायक. सो गायज चोय ओके मस्ती म्हणटलो तूं आनी न्हेसोन खूंय गेलो गो मेकअप बेकअप कोर न्हू म्हूण कित्याक हांवें तेका सांगो ना आयज हें कोत्तो म्हूण. सांगलो तेका हांवें की तुम सगळ्यांनी रिक्वेस्ट केलो हा म्हूण आनी कोण दाखय म्हणटा तो म्हाका. बट हांवें तेका सांगो ना कोण दाखयता म्हूण आयज. आनी विचारलें ना म्हाका आयज ब्लॉग कोत्तो तूं कितें बा कांय ना विचारलें ना तेणें ओके. तुमकां जाय तशें करून लायक एडजस्ट कोराय गायज कलर्स ओके. हो मुगे कलर हो म्हाका लायक सारको मुगे फेवरेट ओके. सो चोय गायज ओके मुगे आय शॅडो जालो. हें जी कोणा यू नो सिंपल वे करपा जाय तें बेस्ट ओके. आतां हांव लायता मुगेलो आय लायनर लायता तेदोना मातशें सांबाळाय गायज ओके. सो चोय डिफरन्स हेजे आनी तेजे. म्हाका न्हू मास्ट आय लायनर जायो म्हाका आय शॅडो ना जाल्यार जाता वो कितें फावंडेशन लेगून म्हाका जाल्यार ना जाल्यार जाता पूण मुगे आय शॅडो लायक आय लायनर इम्पॉर्टंट ओके. सो जालो चोय मुगेलो आय लायनर. सो मस्कारा लायता मातशें. स्वता न्हू गायज पयलें सकयल अशें करून देंवपा जाय सगळें लागपा एंड देन यू गो अप. सो चोय गायज मस्कारा हांव चड लावपा वचना चुकोन लायता अशें करून कितें फंक्शन बा आहल्यार लायता ओके. सासमागे फेवरेट मस्कारा
आनी एक फावट सांगलो तुमकां आमकां ती मुटमुट माय आयज म्हूण व्लॉगाचें सांगलोलें आनी एक पाटी ती माय आयज हाडा मुटमुट आपणा सो हेंचे मस्कारा लायक ते ओके सो चोय लायले मस्कारा ओके आनी आतां लायता आमगेलो हायलायटर दाखय तुमकां हांव कितकोन लायता म्हाका न्हू लायक हायलायटर लावपा मुगेले नाका लायता मातशें इट्स हिंगा ओके सो एश कोन दोनूय ओदांनी ओके आनी न्हू बरी ग्लो दिता गायज चड लावपा न्हू हांव आयलें घेयला हांव ते बेश्टें आतां डॅब कोत्ता चोय ओके आनी हिंगा मातशें लायता सद्दां हांव मुगे दाखयता ओके गायज तुमगे लायक तुमकां नाका जाल्यार लावपा न्हू हांव हिंगा मातशें लायता हिंगा ती न्हू मातशें बरी ग्लो येता ओके तेशें कोन्न आनी हिंग लायता ओके so guys this is my simple like makeup चड जाय ते लायना आनी लास्ट उरलें तें मुगेले ब्लश आनी लिपस्टीक सो लिपस्टीक तुम जाय ती लावपाची ओके हांव मुगेली ती डार्क कलर लायता एश कोन्न डिपेंड्स कित घालते जे आनी बेश्ट चोय मातशें डॅब कोत्ता ओके गायज चोय मातशें ब्लश चोय हिंग डॅब कोत्ता मातशें हार्ड जाता एश कोन्न मिरराक बसोन कोत्ताय न्हू तें डिफरंट जाता आनी हेजे लेगून धाकटे मिरराचेर चोवपाक मातशें डिफरंट जाता ओके सो चोय आनी हांव न्हू गायज सेटींग स्प्रे लायना ओके गोंय लावपा पडटा सेटींग स्प्रे कित्याक घामेन वयता मेकअप हिंग वचना न्हू बट ह्या दिसान गोरमी आहा बट हांव खूंय वयत जाल्यार लेगून हांव अशें चड हेवी कोन्ना स्पेशली फावंडेशन लावपा वचना ह्या दिसांनी गोरमी लागून ओके सो गायज चोय ओके हो मेकअप मुगेलो आनी लिपस्टीक लायता नेक्स्ट ओके सो गायज लिपस्टीक न्हू मुगेली फेवरेट हुडा ब्युटीची ओके बट द प्रॉब्लम विथ इट इज इट्स कॉल्ड फेमस आनी तेजो नंबर 2694 आनी इतुली डार्क ती बट एकू प्रॉब्लम गायज तेंगेले लिपस्टीक सारकी बेस्ट बट यू नो ती हें जाता कितें अशें करून यू नो रोखडी लागोन येता हिंगा अशें करून सायडीन बा रोखडी कितें अशें करून ड्रिंक बा पिलें ओ कितें हायलें बा न्हू रोखडी लागता यू नो बिकॉज तेंगे ते हें न्हू वॉटरप्रूफ न्हू दिसता म्हाका ती सो रोखडी लायक अशें करून हें जाता लागोन येता बट मुगे फेवरेट ती सारकी बिकॉज म्हाका तो कलर लायक जाता सारको ऑल्सो गायज ई एक आहा ओके इट्स ई न्हू नंबर 51 फ्रॉम मॅक ओके आनी ही बरी येता ही मुगे लायक हांव खूंय वयत जाल्यार डेली ही चड करून लायता बट आतां न्हू गायज ही हें जाता म्हूण अशें करून हांव दोनूय लायता दाखयता तुमकां ओके लायता न्ही सो ही हेज्यान हांव सारकी अशें करून लायन दिता आनी मागीर मोदें लायता ओके दाखयता तुमकां आमगे कोण प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट आहाय म्हणटा हें आनी कित करता काय म्हूण बट गायज म्हाका कितें लायक जाता तें हांव कोत्ता ओके सो सायडीन बॉर्डरी ती लायल्या हुडा ब्युटीची आनी आतां लायता ई ओके सो 2 शेड्स सो चोय केश दिसता आनी सांग एगेन गायज रिमायंड कोत्ता हें केलां हांवें फकत म्हाका रिक्वेस्ट केलो म्हूण तुमी सगल्यांनी ओके नाजाल्यार म्हाका दाखोवपा लेगून नाका आसलेलें हांवें मातशी म्हणलें लायक सांगलें ते भाशेन लायक मुगे मेकअप सिंपल लायक हांव तेंकां कितें दाखोवं म्हूण सो हय असो मुगेलो लूक आनी
मातयेला न्हावलो गायज आनी हांवें ते केंस ब्रश केले नाय कांय ना सो ते तशे हाय ते कर्ल्स पडले सगळे बट दाखयता तुमकां ओके सांगाय म्हाका मुगे मेकअप केस दिसता तुमकां ओके आनी हय व्हेरी सिंपल म्हाका चड लायक ना अशें करून भितर लायक कॉन्टो प्रायमर बा तसो लावपाक चड ना आनी हो मुगेलो मेकअप वेन आय गो आवट अशें करून फंक्शना वयता त्या दोना ओके नाजाल्यार ही लिपस्टीक लायता ही क्रीम लायता थोडो असो हायलायटर चुकोन लायक यू नो आनी मुगेलो फेवरेट आय लायनर आनी अ बीट ऑफ आय शॅडो जालें फावंडेशन इज वेन आय गो फॉर पार्टीज तेन्ना लायता ओके आनी मुगेली लिपस्टीक युजली हांव हीच लायता मॅकाची ओके ही पार्टी वयता जाल्यार बेश्टीच तेका यू नो बॉडेश दिता सो सांगाय म्हाका केस जालो तो ओके आनी कमेंटान घालाय जे कोणे म्हाका सांगलोले मेकअप कोर म्हूण आतां तुमकां लायक जाय जाल्यार सांगाय ओके सो गायज तुमकां मातशें रावन मेळटा वयता पत्ते कामाचेर बसता आनी मागीर मातशी चोवया कितें म्हणटा ओके मेकअप करून बसोन आहा म्हणून अगो तूं हूंय गेलोले म्हणटलो सो मातशें रावन मेळया सो गायज मस्ती येयलो आउटसायड भितर सो थिंगा हेमदान काळी मस्ता देर हाय आवयस आनी मेकअप कोण हूंय भोंवत गो हा घो कामा गेला आनी मेकअप कोरून भोंवता काय तुमचें जात तेका बरें जाता बरें पीट जाता तेका काय मेकअप दाखयलो सांगेलोले ऑप्शन वचनासतना मेकअप कितें लायना दाखयलो गायज आलिशा गेले गेले गॅस्केट गेल्यो आलिशा गेल्यो आता युट्यूबर जाता फेमस जाता आलिशा गॅस्केट गेल्यो घराकडली गो आता मेकअप लायन भोंवता अरे नो आय शोड देम व्हॉट हाऊ टू डू मेकअप आवय साय वालोर तुले गोवागे ब्लॉग कोण दोल्लो मुस्ता थँक्यू तुका गाइस तुम सांगना व्हाट काम एडिट बा कोत्ता काय काम दोल्ला कितें लेप कांडले हावपा दोल्ले उजरावपा लेप उजरावपा वाडलो जॉब गाइस फार कोण उजरायता आनी उडयता लाव काय हावपाक दिसना यू नो व्हाट आय हॅड आलिशान म्हाका मेसेज येयली आपल्या खंय बगर हाड या ओके बगर हाडपा प्रॉब्लेम ना गाइस येसोली लूट आसता थिंगा न्हू म्हाका लागोन न्हू तुगे फ्रेंडा लागोन ताका जाय हल्लो ताका थिंग मॅकडॉनल्डान सोन दिता चड लूट आसता गाइस थिंगा न्हू थिंगा रावतलो कोण लायनी रावत म्हणल्यार आनी टायम जाता आनी मागीर डिस्काउंट मेळना रे तुमकां बगरांचेर डिस्काउंट मेळटा जाल्यार नाका मेळटलो न्हू 50% तरी मेळटलो 75% ऑर 50% मागीर आम काडपा न्हू तुवें सोरा म्हाका कोत्ता गायस केन्ना गाइस आपणा कितें घेवन येयला बरो आहा आयज एअरपोर्टार थिंगा म्हाका एक बरें एक हॅट घेयले कॅप सॉरी हॅट आनी कॅप एक कितें this is the bill for you pay कर मागीर म्हाका गाइस काय बरें कॅप घेयले ते how much was it एक्चुअली गाइस म्हाका न्हू कितली कॅप आहल्या पाव न्हय या 25 pound is nice so guys दाखया तुमकां गान सोमते कितें हांवें गान चोयलो थिंगा केसो तें तूं चोय न्यूयॉर्क आनी अशें करून गेलें जाल्यार मागीर जालें तें न्यूयॉर्क सिटी सोमती गाइस कॅश दिसता कॅप सांगा म्हाका ओनली 25 pound and Indian rupees only 3000 pound rupees Indian rupees only 3000 nice mother it is which is nice so guys आता हांव मातशें फ्रेश जाता आनी मागीर तुमकां मेळटा ओके सो गायज हेंचे पत्ते येयली आमी ओके मातशी एवढो जेयलो बो आनी न्हिदोंक गेलो आमी बऱ्यो त्यो लेप फ्राय केल्यो आनी हांवें ट्राय केली आनी म्हाका बरी लागली यू नो आनी मस्तीन म्हाका तेजी गाबोडी दिली तितून गाबोडी आहलोली बरी बरी हायली ती मस्तीन बरी रवा लायक लावन भाजलोली ओके आनी काम जालें मुगे एवढो काबार मस्ती न्हिदलो यू नो तो न्हिदपाक गेलो आनी हांव बसून चयतालें मॅच हेमादा बारबो ओके दोगांय मॅच चयतालीं आनी आतांय मॅच चालू आहा इंग्लंड आनी गाना खेळटा सो ती चयताली बट मस्ती हांवें उठयलो कित्याक लेट जातो न्हू ऑलरेडी जाली 9:30 तेका लागून तेका हांवें उठयला आतां ओके आनी सोमतो गेला भायल्यान उदक घालपाक दाखयता तुमकां राव कित्याक तुमकां बरो करून उलोवपाकूय मेळना न्हू आयजू सो दाखयता ओके होचोय मानाय हाडला हांवें उदक घालता आनी एकलो माना हेचो हिंग बसून आहा सकल पायक राखता कुकून यू ओके नाव यू ओके नॉटी बॉय
आनी असोय तुमगेलो व्हडलो मानाय हेलो गाइस कित म्हणटा ते जाणटू मेहनत का फल ओके मेहनत का फल अभी आयज मस्ती तुमकां दाखयतलो आपणागेले मेहनत का फल आज दाखयना गाइस दाखयना? मेहनत का फल हांव तुमकां जे दिसा काडटा आनी तुमकां डेटूय दिता आसू रे इल्लेशें दाखय रे इल्लेशें दाखय रे मेहनत- आस गायच कसा तो चोय चोय मेहनत चोय का फल हांव गाइस तुमकां ऑफ आहा तेतूच दाखयता आवयस ओके दाखयना हूंय गायस पोटावून नादी दाखोया तुमकां गाइस तुमकां दाखयता आमगेले मेहनत का फल म्हणटा ते चोय हिंगाय हाय जायते एश को जाता गाइस आमगेले रानां बीन्स चोय कितें जाले त्यो तुमकां दिसती पडटा जाल्यार चोय मेहनत का फल तेगेले चोय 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 आणि चोय गाइस आख्यो बोल्लो जाले गायस ओके सो हांव मगे ऑफ डे भाजी कोत्तलो काडटलो आनी मागीर कोत्तलो ओके जाय जायती जायती सो सोगली रावता न्हू तुमी तेका लागून हांवें म्हणलें तेका दाखय म्हण ओके आणि चोय गाइस मुगेले न्हू थिंगा घुसपाय त्यो आनी थिंगा घुसपाय त्यो हे सायडी पावत थिंगा आहा ती आनी गाइस हे कितें म्हणल्यार ते ओ फर्स्ट हांव हार्वेस्ट कोत्ता तेन्ना न्हू म्हणजे इतलें जायना जाता मेळटा मागीर चोय सेकंड हार्वेस्टा कित्याक न्हू फर्स्ट हार्वेस्टा कितें थोडी व्हडली जालो आसता ऑलरेडी या थोडी धाकटी आसता सो जेन्ना सेकंड काडटा न्हू तेन्ना तुका सारकी इक्वल मेळटली आनी जायती मेळटली सोगली खुशाल जातली चोन कित्याक सोगली रावताली मस्तिगे रानां बीन केदोन जातले मेहनत का फल ओके आनी जायते जाले हिंगाय जाताय जालो हाय पूण हेंग तितू अजून कितली जालो नाही अजून ते सोड बोलले सारखे कितली जालो नाही बट त्यो सारख्यो बोललो हाय जाले पोंदो हाय दाखय गो सो सांगील ते भाशी हेचोय काय हे सायडी जायत जालो हाय हिंगा हे सायडीन बट कितें सो त्यो ऑलरेडी जाल्यो एका टायम सो सेकंड हार्वेस्ट मुगेलो सारको ते भाशेन जातलो आनी गायज राती येसलो पावस पडलो न्हू कितलो शिंपता न्हू जितलो शिंपता न्हू शिंपता तेन्ना गायज न्हू हांव नको कितें म्हूण स्लो वाडटा राती घोग्यांनी पावस पडलो एक पावस पडना गायज चोवपा शिंपता हिंगा इतल्यो बारीक बारीक रोपयो किल्लो नेले आनी मगे दुदिया हे चोय काय बरी जाले गायज न्हू सारकी मोठे पान येयली सोमतीस बरी जाले आनी कित किल्लो नेल ते हांव नको ही केसो रोंपती ना ना कितें गायलो कितें रे नो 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 हांव नको हिंग कित तरी पडलोले लास्ट टायम कितें आसतले सो हिंगा एक किल्लो नेलो हे कितें जाणां गायज तुमी चोय दिस वन आमगे रोजा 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 नानान गायलो मुस्ती आनी गायज हे कितें जालें जाणटो एक्चुअली हांव काडटलो ते कित्याक ते पिशा रोज जाला पिश जाली ती हय पिशा रोज एक्चुअली सारकी कितें म्हणटा मॅरीगोल्ड म्हणटा मुगो तेंका सो गायज ते न्हू एक पाट जाले उंटापा जाय दुसरे कोडे रोवपा जाय पत्ते सो ते थिंगा आहा तेका लागून रोवन म्हाका दिसता तेका लागून ते पीस जाला आनी गायज आय एम व्हेरी हॅपी आनी होय झाडां दाखयत गो व्हेरी हॅपी म्हणल्यार न्ही तूं रे दाखयत तुगे गार्डन सो गायज हांव व्हेरी हॅपी म्हाका बरें दिसलें कित्याक न्हू जेन्ना कितें रोयता आनी तेका जेन्ना कितें जाता न्हू तेन्ना तुका उमेद येता आनी स्पेशली जेन्ना तेका दुदया जातले धाकटे गायज चोय ते तेंकां फूल येवपा लागोली दुदया सी बट हेका अजून लागलो ना बट हे फूल येयले तेकाच चोवपा शकताय सगळें फूल येवपा लागले तुम रेडी जाय गाइस गिव अवे हो मुगेलो आंतुरियम तेजी न्हू हांवें सगळीं पान कातुरले आनी तेका हिंगा हाडले तेका न्हू मातशें फ्रेश एअर जाय भितर न्हू तेजी पानां येय नाय तेका एक पान येयलो ते जालें मामेन दीस रेडी जाय म्हणटा तेंका सारकें एक्चुअली गायज न्हू मुगेली फर्स्ट हार्वेस्ट गायज हांव खातलो आलिशा खातले आनी हमादा आतां सांगतालो हमादा ज्या दिसा हांव ऑफ आहा कित्याक तुवें गायज वचपा आहा हांव नका केदो वयतलोय जाल्यार नाका हांव रावतलोय जाल्यार नाका बट वचपा आहा तो गायज ओके सांगलो तेंका सांगतो म्हूण मागीर आनीक हय वयशनी आदी तेका हांव आतां सांगतलो तुका बरी भाजी करून दितलो हांव आलिशा आनी तूं तिगांय बरी भाजी आनी चपाटी बरी बुडून खाया म्हूण आनी गायज वच आमगेलो टायगर करता हंटींग थिंगा ककन जालता मस्ती म्हाका न्हू गायज इतलें बरें दिसलें आयज बरो न्हिदोन हाल्लो आख्खो वगत न्हिदोन हाल्लो आख्खो वगत कित्याक न्हिदोन रावता गायज तो आमकां दुखता आसता हय आख्खो वगत कित्याक न्हिदोन रावता जाणटू फाल्यां आय मीन राती कडेन तेका नायट ड्युटी आसता हांव डे वयता तो नायटी वयता रातभर गायज म्हाका तो न्हिदोन दिना आनी गायज तूं म्हणटली हांव रात न्हिदलो ना फरें न्हिदलो ना म्हणल्यार एक वर लेगून न्हिदलो ना आख्खो वगत म्हजे बरें अशें करून अशें करून तोंड वयर काडटा आनी म्हणजे तोंड म्हणजे हय पोंदा घान रावता म्हणजे तकले पोंदा आपल्याय तोंड घान रावता आनी मागीर अशें करून तोंडा हात लायता पत्तो हाली म्हाका आनी मागीर काडल्यार आनी ब्लँकेट घायली हांवें म्हणल्यार आतां कामां वचूं जाय न्हू न्हिदों जाय ब्लँकेटी अशें करून फोर्स घालता आनी भितर येता ब्लँकेटी हांव मागीर न्हिदोन आनी जेन्ना म्हाका मुगे अलार्म जावपा एक 5-10 मिनटां आहाय गायज म्हाका येसली झेम येवपा लागली ना
बेसिकली गायज यू नो म्हाका न्हू सारकें न्हू रडपा येयलें लायक यू नो आय वॉज ऑलमोस्ट क्रायींग लायक यू नो म्हाका तशें जाता जेन्ना कामां वयता म्हाका सारकें रडो येता जेन्ना म्हाका न्हू जॅम जायना तेन्ना आनी तुमी म्हणटली हो घडये अर्दोरपा न्हिदलो आसतलो मो ना गायज अर्दोर आनी कांयच न्हिदलो ना हाली आलार्म जाता तेन्ना मातशें म्हाका धड लागतालो आलार्म जायनाका उठलो अशेंच म्हणलें आनी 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 म्हणल्यार रावपाना न्हिदपाना लेगून स्नूज लेगून करपाना मुगे आलार्म स्ट्रेट अवे उठलो आनी बेगीन तोंड धुवपाक गेलो न्हावलो वावलो फ्रेश जालो तेसो येलो आनी आतां काय जावन न्हू हांव हमादा आलिशा बरी मॅच चोयताली मॅच चोयता म्हाका दिसता 2 गोलां तिसरी गोल पडलोलो मागीर हांव न्हिदलो मागीर मुजे गोल पडलो हांव सोमता न्हिदोन हात उठलो आनी आतां जाली 9:30 गायज ओके आतां न्हावूं वयतलो मागीर परत फ्रेश जातलो मुगे प्रॉब्लम हें गायज म्हाका न्हू रातीची जॅम पडना सो आयज हांव सारकी हार्ड ट्राय करतलो न्हिदपाक आनी चोया न्हीद पड जाल्याक आनी एनीवेज गायज म्हाका सुयेस जालो आहा ती न्हिदेची बाय द वे सेंजाव मिनींग हाल सेंजाव आम ब्लॉग घालता म्हणल्यार हाल सेंजाव आयज कितें डे टू आयज 23 आयज 24 ओ रे सुजा गुंता तसो गुंता रे सुजा पातोळी मागोता ओ रे सुजा गायज आतां न्हू आतां हाल्लोलें न्हू म्हाका दिसता पायप घेवन हय ऑफ हाल्लो जाल्यार गायज हांव हिंगा पायप घेवन म्हाका दिसता न्हावपाचो स्विमींग पूलूय हय स्विमींग पूल आहा वयर आहा चोवपा जाय हांवें न्ही आनी तुमकां हाडटाय जाल्यार करे बट बाय द टायम हालो होतो घालून जाता गायज हिंगा बरो चोय हेमादा वयर सोडय तो वयरून आनी जाय ते सायडीचे इट्स ओके वेन आय कम हांव चोयतलो मागीर आनी गायज यू नो जेन्ना गरमी आसता नाका दिसता कांय करून आयज आनी इसली गरमी तुमी सांगना काय आतां बरें दिसलें तेका लागून हांव भायल्यान येयलो यू नो एसो टायमार गायज हांव न्हू येता आमगे कितें रोयलो आहा तें शिंपता आनी एक्चुली गायज यू नो हो तो एक दुदी वाजांकू आहा आमगेलो यू नो हांवें कितें चिंतलोलें हाली हांवें टोल्ड न्हू हांव तो तुम जाणा गायज म्हगेली सिक्रेट प्लेस ओके थिंग आहा हांव त्या पोंडाको वयता लेका कडेन आनी थिंग केन्ना बसता ओके सो थिंग कोण वचना वयता लोक वयता कोण ना कोण वयता बियर पिवपा वयता थिंग उलयताय हय वचना म्हणल्यार तें चोरी हांवें थिंगा रोयलो न्हू तेंका कोणाक पडपाना अनलेस आनी अंटील मोठे जाले म्हणटरी हांवूय कोणें दुदी रोयलोलो जाल म्हूण सो हांव चिंत्तालो ती एक रोंपी आहा ती वतलो आनी थिंग रोयतलो हायडींग म्हूण हय सो चोयतलो गायज हाल्या म्हाका टमाट आहाय मिरसांगी आहाय जाय त्यो सो चोया हांव थिंगोन मिरसांग्यो बावन थिंगोडे रोयत मातशें व्हडली जाय न्ही त्यो मिरसांग्यो गाय जेन्ना न्हू कितें रोयता तूं हाशा न्हू जायना आनी आलिशान चोय 2 मिरसांग्यो एश्यो काडून उडयल्ल्यो तितून कंपोस्ट घायलोलो सो चोय गायज केसो जाले त्यो हांव नको आतां त्यो तेजी वरायटी किती 2 भाशेन केसो वरायटी बटन हा तो गायज ना हांव तुमकां सांगता हांवें न्हू एक बटन चिली मोटेली ओके आनी धाकटी बारके चिली हांवें काण दवरलेल्यो सायडीन ओके तो तांबडे जालो चोय तेका लागून हांवें त्यो काण दवरलेल्यो सो तो तांबड्यो जावं कारण त्यो ड्राय जाताय न्हू तेदोन हांवें त्यो आनीक घायल्यो हितून आनी त्यो चोय कितकोन जावन आहाय त्यो आतां इल जाल नाय त्यो न्हू रे आनी चोय गायज आयज हॉट चिली जायना हा बरो मेकअप मान आवय हांव कामा सोयले तेदो चोवपा जाय आहलो हांवें म्हणलें तूं वयता तुमी चोयलो आसतलें गायज बरें मेकअप आजुनूच ना चोय आतां चोयत तेका हांव रातीको रातभर पावसान दोत्ता वॉटरप्रूफ जाल्यार पडना हय आनी हांव गायज एक्चुली उदक घालतलो आनी सोमतो न्हांवतलो म्हूण आहलो सो मुगे उदक घाल जालें हेका राना बीन सांपा उदक घायलें आतां हांव गायज येता फ्रेश जावपाक हांवें तुमकां ओडो सांगलोलें गायज मॉर्निंग आफ्टरनून ओडो की आमगेले ते फातिमा फेर्नांडीस स्विंडना विनर आहा ते आमगे गिव अवे तेणें आजून आमकां रिप्लाय बा केलो ना म्हूण चोयल्यार तेणें म्हाका ओडो मॅसेज घायली आतां लायक जातलें 1-2 वरां यू नो मॅसेज घायली हाय दीस इज फातिमा म्हूण सो बरें दिसलें ओके सो आमी तेका उलयलें आतां आनी थँक्यू तुका तुवें कॉल केलें म्हूण आनी बरें दिसलें उलोवन आनी हांव हॅप्पी जालें तूं म्हाका सांगता जाण यू नो आपण हूंय तुगे मँगो रेसिपी ट्राय करूं जाय पावल ना हूंय आपण बट कोत्तो हूंय सो बेगीन कर आंब्या सीजन काबार जातलो या आनी आमी तेका मेळपाकूय वयतलीं बट सांगतलीं जेन्ना वयता तेन्ना ऑब्वियसली तुमकांय दाखयतलीं मागीर ओके आनी गायज आतां वयता आनी सोजमोता तुमकां आमगेलो ब्लॉग गायज लायक जाला आसता म्हूण आमी सांगताले आलिशा मेकअप यू नो गायज आय काय दोड्यांक घायले बिहायंड द कॅमेरा सीन कितें जालें जाणा कॅमेराचें हांवें दाखोवं ना तें येयलो आनी मागीर सगळें उलोवन बोलोवन जालें आलिशा पोल्या किस गेलो आख्खो पावडर
that much wake up. ना गायज आलिशा तितलो लायना आलिशा मातशें लायता Yeah. आनी मातशें फुलोयलें आनीक फुल्ल तें मागीर आतां मागीर जाता रोकडो पापूड तेला सोडलो म्हणटरी येद्दो जायना सो ते भाशेन आलिशा रोखडें येद्दो जाता पापूड असो बरो आहा तूं या असो समजता तुमकां म्हगेलो लायक जालो म्हण ओके हांव नको चेड्यांक घोड मातशें बोरींग लागत आनी वच आमगे टायगर भाडकारचे गायज काय बरो हिंगा आमचे बरे बसून आमगेल्यो खबरो आयकता माय बॉय यू वॉन्ट टू प्ले विथ दादा चोय गायज केदो न्हू एश कोन्न बसून हाल्ला चोय हांवें आतला म्हणजे पातोक गायज तेका चोय आतां वेरी गूड तूं ओगो आहलो तुवें कितें बुच्चू बाय बुच्चू किचा गुड बॉय सो लँड करुया उलयता एज ऑलवेज चोय आतां गायज आतां तेका मातशें चाडयलो दाखय तेका आतां टायगर आयली एक्टींग चोय हांवें तेका आतां मातशें चाडयलो न्हू चोय म्हाका कितको सतायता नाटी बॉय आय एम गोईंग ओके काय चोय ते खेळ जाय गायज ते खेळपा चोय केसो तो चोय बोर हा गायज काय जाल ना तेका चोय बेश्ट कत्तो लावत चल पुरो तू काय हें करना तो उबा रानाड काडोक जालो सोमतो वो नॉटी बॉय सो गायज हांव वयता न्हांवपाक आनीक तुमी तुमगे काम करपा वसाय ब्लॉग जालो हिंगा एंड ओके समजता आयचो ब्लॉग आमगेलो तुमकां लायक जालो आसतो मो लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनीक सब्सक्रायब बी कराय थँक यू फॉर वॉचिंग गायज मोग आसूं मेळ्या तुमकां फाल्यां म्हगेल्या न्यू ब्लॉगान टिल देन गायज बाय